हो ताका गुंडो म्हणूय आपयतात वे. गणपती म्हण तागेलें नांव म्हण कळ्ळी म्हाका. केलोचन ताका गंपू म्हण आपयतात खंय. हें कळ्ळें. चल्ल कशी? हा आमगेल गुंडाल नांव गणपती हय. जाल्यार पक्कने गणपती म्हळ्यार मत्तेक वचना. आमी ताका सान दवर गुंडा गुंडा म्हण आपोवन अभ्यास. होय तागेल बग्गी तुमी कसलेक निमगीत आसा ती? आमगेल गुंडा बरी पापाचो चांग चल्लो. चिक्की तिळवळीक उणें तितलेंची. ताण कसने चुकी केल्यारी माफी करती. हा बैसत मम्मा, बैसून उलोवया. हांगा नाका, भितर वचा. भितर आनी नाका बा, हांगा बसया. हांगा बैसून उलोवया. हांव पळोवचें कशेंच म्हूण. हांव सिंपल म्हळ्यार सिंपल. जाल्यार होड घराण्याचें ना सिंपल जावन आसल्यार जन मर्याद दिना ती. ताकाची ह्या नमुने ड्रेस करून घेवचें हांवें. हांगा बसता. हा हा बैसत मम्मा. तुमी च्या घेवची की कापी? फ्रिजांत थंड ज्यूस आसा, हाडटा. तांणी कसने नाका, तितले पुरो पुरयसो येयल हांव. बशती एक इम्पॉर्टंट विशय उलोवका आशिल्ले. म्हाका गणपती बग्गे एक चूर माहिती दवका आशिल्ले. म्हाका गणपती म्हळ्यार तुमगेल गुंडाल बग्गे थोडे माहिती दवका आशिल्ले. कशी चल्लो? चांग चल्ले नवे? दुरभ्यास आनी कसने ना नवे? मिगेल बायलेन तवळी सांगलो मो आमगेल गुंडा पापाचो चिक्की तिळवळीक उणें, दुरभ्यास आनी कसने ना. तागेल बग्गे कसले कश निमगीत आसा ती? हंगा आसील तो आज दनपारा तागेल बापसून कसे की फोन केल म्हणून चमकलो. हो चल हंग ना वे. तागेल बापसून हंग येयला म्हणून हे ऍड्रेस सांगले. तशी जावन ताका पळोवच्याक म्हण येयल हांव. असो हॉट ना तुमगे लागीं उलोवन घेवन वता. विशय कसो म्हळ्यार मिगेल धुवेक गुंडाक दिवया म्हणून. कसले अशी शॉक जाली ती? हा आनी कसने न्हय मम्मा, आमी सुरवेरी सांगला मू आमगेल गुंडाक चिके तिळवळीके उणें मुखारी होरडीक संसारू जबाबदारी म्हळ्यार ताका दायेश ना की म्हणून. तुमगेल चलयेक दुसरे कडेन पळोवंक चांग आशिल्लें. तशें म्हूण आमगेल गुंडा वायट न्ही, भारी चांग पापा चल्लो. ताका चिके खावचेर इंट्रस्ट आनी कसने मात्ते वचना. मुखारी तोंद्र जावचें नज्जी नवे. अय्यो तितलेंच वे? आमकांय तसलो चल्ल दवका आशिल्लें. आमकां मस्त कडेन दुखून सोयरीक येता आशिल्लें. आतां चलयांक चिके बरं घालयला नवे. तशी जावन मिगेल धुवेक मस्त कडेन सोयरीक येता आशिल्लें. तिका तो नज्ज हो नज्ज म्हणून हजार इतलें कंडिशन ना. पयर खंय की तिणें तुमगेले गुंडाक पळयल खंय आबा. ताण पानीपुरी खावची स्टायल पळोवन आमगेल चल्ली फिदा जाली. तोची दवका म्हूण बसली आतां. कसं करचें सांग मम्मा. तुमी चड शॉक घेवं नाकात मम्मा. ऋणानुबंध आसल्यार कोणें चुकोवचें जायना. मिगेल धूव पळय ती पळोवच्याक भारी चंदी आसा, भारी बुद्दोन ती. जाल्यार तिळवळीक चिके ऊण आसा आनी खावच इंट्रस्ट मात्र मस्त आसा पळय. तशी जाल्यार जोडी करेक्ट जाता. पळयल वे तुमगेले तोंडान तो चांग उत्तर येयल पळय. वय चांग दवो मिगेल धुवेन सुखार आसका म्हूण म्हाका भारी आशे. गरजें कोण घेतल्यार लायक आसील की म्हणून. तां पुरो तुमी मिगेला निमगूच पशी मिगेल मम्मा लागीं निमगूच चांग मम्मा. चल्ले ल्हान अम्मा लागीं तुमी उलयल्या रे कसन कितें म्हूण करेक्ट कळटा. हय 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 करेक्ट हांव थंय वचुनूची चल्लेले आवस बापसुल्याक उलयल्यार करेक्ट जाता. चल हंग आशिल्लो म्हणून हांव हांगा आयिल्लो. आयल चांग जालें तुमगेले निमित्ती लायक माहिती मेळ्ळी म्हाका. तुमी बरे मायेस्त चांग जन म्हूण कळ्ळी म्हाका. घरा कोण आयला? दायत मम्मा हांव आनी येता. हे कोण रे गजो? नमस्कार मये, हांव भास्कर म्हणो. तुमगेले गणपतीक मिगेल दुवेक दिवया म्हणून उलोवच्याक आयलो. गणपती वे? कोण गणपती? गणपती म्हळ्यार आमगेल गुंड गो. हो आमगेल गुंडाक सोयरीक आयला वे? भारी खुशी जाली म्हाका. आमगेल गुंड मम्मा भंगार म्हळ्यार भंगार. हा कळ्ळी मये, कळ्ळी म्हाका. गुंड तुमकां कसन जावका? गुंडा मिगेल भावाल पूतु. मिगेले गुण ताका आयला. भारी चांग चल्लो. चल्ली पळोवचें केदन म्हणून आमकां कळयलें रे आमी तयार जाता ती. पळ मम्मा आमी आयल तेन्ना पळय खाण जेवणा वेवस्थेक समज जावका. अम्मा हा हा दायत मये वेवस्था कोरया. निकेची खंय चल्ली पळोवचें कसं ना कितें म्हूण निगदी जाय न्ही मो. ते मिगेल भाव आनी तुमी बैसून एक तीर्मान करा ते जाल्यार आमकां रुची रुची खाण जेवण जावका. आमगेल चल्लेक खाण जेवणा वयली विशेश प्रिती. न्ही म्हाका कांय उणी ना. हांव सुरवेरी सांगलो मो मिगेल म्हणकेच म्हणून तें एक लायक वेवस्था करा ती. तुमी लायक लायक खाण जेवणा वेवस्था केल्ली म्हळ्यार आमगेल चल्लो तुमगेल चेल्ली दोळ दंपून उप्पूंक घेता. त्या पुरा कोळनूच हांव हांगा येयल मये. दायत हांव आनी येता तें. माम वत म्हणटस तूं आनी के कसने खावच्या पिवच्या हाणी मुगो गायना. अयो मये तें आनी कसने नाका म्हाका. अर्जंट काम आसा हांव आनी येता. एक 5 मिनिट मम्मा ज्यूस हाडटा. आतां हांव घरा वता मये. आनीक पंता तुमगेल घराक जेवणाक म्हणून येता तें. हांव आनी येता. येता मम्मा. हा दायत मम्मा. ऋणानुबंध आसल्यार हें सोयरीक फिक्स जाता. देव चांग करो. हांव आनी येता मये. गायना ज्यूस हाडटा म्हळ्यार तशी राबल्या मुगो. होड लोटेन ज्यूस आनी एक वाटोळी चिप्स हाडी. अयो मये नाका म्हूण हांव तितलें सांगलें रे. वोपास हाडचें सांगतात मो. म्हाका घरा वचचें वेळ जाता मये. हो घरा वच्चाक तितलें अर्जंट आसा वे? दायत मम्मा वचाती वचाती. तुमगेल बदलाक हांव ज्यूस पिता चिप्स खाता तें बेजार कोर नाका ती.